बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. दार तुज्या आत्म्यांक आनी सगळे नवे जावन येतले. आनी संवसाराचें रूपच तूं नवें करतलोय. प्रार्थुया. देवा आमचे बापा, तुवें तुज्या पवित्र आत्मे वरवीं भावार्थाचीं काळजां आनी मनां उजवाडायलीं आनी तांकां तुज्या जिविताच्या गोठाची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवन ताची रूच दवरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्यांची बुजवण सदांच भोगूंक आमकां फावो कोर. आमच्या समिया तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. आमी पातके म्हूण घालतकायेन देवाचे बक्षणे मागुया. म्हज्या देवा, हांव तुका सत मानता, हांव तुजेर पात येता. सर्वय वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. सगळ्या म्हज्या आत्म्यान, सगळ्या म्हज्या काळजान आनी सगळ्या म्हज्या बळान. तूं सर बरो देव देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग करतां. आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराध्यांची काळजान तावन दूख धरता. म्हज्या पातक्याची काकूट कर. आमेन. मागुया आमच्या बाब साहेबाच्या येवजणे पासत. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवूं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. आमेन. मान बरी एक कृपेन बदलले सर्वेस्पोर्त जिथाय आसा उस्तिरे मध्ये तुजो दैव आनी तुजो दैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. तुजी आश्रयखाल आमी रिगताव. भाग्यवंती माये देवाचे बेपरवा करी नाकाय आमच्या मागण्याची आमचे गरजांनी, पूण निवार आमकां सर्वय बेगिनांतली अनोदवंती आनी भाग्यवंती आंकवरी. सासवत आदाराची माई, तुजें नांवच घेतल्यार आमचें काळीज विस्वासान बोत्ता. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. हांवें सगळे म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. हांवें केन्नाच मागण्याची बेपरवा करिना जावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. निर्मळपणाच्या पवित्र शेगुणार आड टाळण्यांनी. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. पातक्यात पडल्यार त्या निर्भागांतलो बेगी उठूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. पातकेची संवय सोडून दिवंक हांवें सगळे बोळान वावरूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. संवसाराच्या बोलोवण्यांक, खोट्या इश्टांक, पॉजिटीव पुस्तकांक आनी चलचित्रांक हांवें धीर घेवन पाठ करूंक आनी तांचे कडसून पयस रावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. सबार पावटी आनी भक्तीपणान कुमसराचो आनी कुमुन्याचो साक्रमेंत घेवन क्रिस्ती जिविताचे आनी म्हजे बेसाचे कायदे पाडूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. कोश्टा उपरादे मध्ये सोसणिकायेन देवाचे कुशेर राजी जावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. पिडेंत आनी दुखीन दुर्बळकायेन आनी आकांतांत मोगाळे माये म्हाका मजत कर. मन बदलून देवाची परतूंक हांवें दिसान दीस फाटीं रावना जावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आशिरो मागूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. हेरांक तुज्या मोगा सेवेचे आनी आदार मागचे वाटेर पावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. मोर लागीं पावतोच हांव सासणां भितर सरतां ते गोडयेर. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. म्हजी निमाणी गोडी पर्यान हांवें निमाणो सुस्कार सोडी पर्यान तूं म्हजी जतन कर. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. आमचे पासून माग. सासवत आदाराचे माये, क्रिस्तान बासयलां तें आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया. सोर पदवीधरा आनी काकुत्सरा देवा, जाणें मनशा कुळाक आदार दिवचे पासत निर्मिलाय आंखवर बरी जावंक आवय तुज्या एकल्याच पुताची दी. आमी तुका प्रार्थना तिच्या मागण्या वरवीं
आमी पातकाचो ओसो वाटावूंक आनी करूंक तुजी सेवा निर्मळ काळजान तेच क्रिस्ता आमच्या सुम्या बोरवीं आमेन. थोडी आर्गां आनी आगोवण्यो हांव परगोडटा. खेरीत भशेन देवाक आर्गां दितात कुडीचे भलायकी पासत भुरग्याच्या देड्या पासत हॉस्पिटलांत ऑपरेशन बरी जाली म्हूण दुसऱ्या परस सांगाती बरें काम. त्याच बरोबर जायती आमची आर्गां देवाक आमी खालतकयेन ह्या वेळार भेटुया. तेच बरी आमच्यो आंगवण्यो आमची मागणी खेरीत भशेन आमचे कुडीची भलायकी मनाची शांती बरो वावर बरी भुरगीं बरें काम देवान फावो करूंक विस्वासान आमी मागता ह्या नव्यानांत. ही सगळीं आर्गां आनी मागणी विस्वासान देवाच्या मुखार आतां हांव दवरतां. मागुया. शाश्वत आदाराची माये पळय म्हाका एका निर्भाग्या पात्याक तुज्या पांया लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरतां सगळो म्हजो विश्वास. एकाकूच तुजे माये चुरचुरे कर म्हजे. हांव आयकतां सगळ्यांनी तुका पात जालेली आशा आनी बरवाशा पत्क्यांच्या. जावं तर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवसो पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताचे उगड तुजे आत्म्याका एका दुर्बळ पातक्याक जो जी येता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजो सासणाचो चाकर कसो. हांव आशिर्वाद आनी अर्गान देवाक दितां. दिलो देखून म्हाका ताच्या काकुर्तीन हो विश्वास तुजे थंय खात्री जशी हांव सत मानता म्हज्या सासणाच्या सळसांवाची. कोटा जायते फावटी आदी निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुज्या मजतीन हांव जैत व्हरतलो म्हूण. हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितली म्हूण जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन. पूण भियेता पातकाता ताणल्यान तुजो आदार मागोवना जायत म्हूण आनी इबाडून म्हूण म्हजो आत्मो. हो तर वो उरता उपकार जो मागता तुजे थंय आनी हांव परतून मागतां तुजे लागीं. तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळोवंक ओदी करूंक एमकोणाच्या चपक्यांच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आदार म्हाका दी. शाश्वत आदाराचे माये निर्मी नाका हांवें सांडून म्हज्या देवाक. आमेन. शाश्वत आदाराचे बाये तुज्या भुरग्यां पासून माग. मान मरिये कृपेन बोदलेले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा ओस्तेरा बदे सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराचे बाये तुज्या भुरग्यां पासून माग. मान मरिये कृपेन बोदलेले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा ओस्तेरा बदे सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. मान मरिये कृपेन बोदलेले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा ओस्तेरा बदे सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भाग्यवंती मरिये आदार दी उद्रुश्टाक सांपडलेल्यांक मजत कोर असोत काळजांच्या आत्म्यांक. बाग पडचे पासून जा शेरांतीन देवाच्या मुनियरांची विनोद कोर सगळ्या देवाक भेटयलेल्या ओस्तऱ्यां पासत. फाबो कोर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागतात तुजो सासणाचो आलाशिरो. तुका केल्या आमचो आसरो सायबिणी आदार दिनार गरजांत आनी दुखी कोंतिनी. प्रार्थया. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक. जिच्या अजपाच्या उपकाराक आतां आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फाबो जावं तिच्या मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सोदंकाल फोल तुजे सोडवणेचो. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. Kalmai magnagy
पासून स्वर्गानी तू जेसू Pois con corpa morcor gorian Chini corcostorian Coa cormai ustorata Or sola moi mecha Sambal musoi tu baragya Gordia mogan tuja Pasun, sognay tamboy langkaw Sorgisas ng pusmogani Unod pasulakaw मोगल भाव भयणीनो, गेल्या आयतार दीस वतुली जेजूच्या आप्पर घोटण्याची म्हणजे ज्याला जेजून सगळ्या मनशाचो सोडवणदार म्हूण परगोट जालें आनी हांव म्हणटालें हांव ते रायांची परब कित्याक त्या वेळार राय वतले जाणार मनीस आनी तीन दाणां तांणी हाडलीं म्हूण आमी ते रायांची परब म्हणटा पूण पवित्र पुस्तकार फकत म्हणटात कांय जाण आयलेत कांय विद्वान भगवन मातयो आमकां अशें बरयता हेरोद राजवट चलयतालो तेन्ना जुदियाच्या बेथलेहेमांत जेजू जल्मल्या उपरांत औचितूस उदेंती थावन कांय विद्वान जेरुसलेमाक आयले तांणी अशें विचारलें जल्मला तो जुदेवांचो राजा खंय आसा ताचें नखेत्र उदेतना आमी पळयलां आनी सरपटून ताका नमस्कार करूंक आमी आयल्या आनी आयकून हेरोद राजा घाबरलो आनी ताचे बरोबर आख्खें जेरुसलेम समेस्त मुखेल याज्ञिकांक आनी धर्मशास्त्रांक जमोवन क्रिस्त खंय जल्मलो आसा त्या विशीं ताणें तांचे कडेन विचारलें आनी तांणी ताका असो जबाब दिलो जुदियाच्या बेथलेहेमांत कित्याक प्रवाद्या वरवीं अशें बरयलेलें आसा तूं जुदाच्या प्रांतांतले बेथलेहेमा जुदाच्या मुखेल्या मदें कसलेच भाशेन सगळे वोन ल्हान न्हय तूं कित्याक तुजे थावन निप जातलो एक फुडारी आनी तोच म्हजे इस्रायल परजेक चोरपाक व्हरतलो आनी तेन्ना हेरोदीन त्या विधवांक कुशीन आपोवन आनी नोकेत केन्ना दिसती पडलेले ते विशीं तांचे कडेन बारकायेन घेतलें आनी तांकां बेथलेहेमांत धाडून म्हणलें वचात बाळकाची सारकी खबर घेयात आनी तो तुमकां मेळटोच हांवेंय ताका नमस्कार करूंक बेचे खातीर म्हाका कळयात आनी आयकून ताणें उदेतना देखलोलें तें नखेत्र अवचितूच तांचे मुखार वचूंक लागलें आनी बाळक आसलो त्या जाग्यार पावून थांबलें आनी नखेत्र पळयोवन ते एकदमूच खुशाल भरीत जाले आनी घरांत भितर सरून बाळकाक ताचे आवयक मारयेच्या सांगती तांणी देखलो आनी साश्टांगीत पडून तांणी ताका नमस्कार केलो आनी उपरांत आपली भांडारां उगडून ताका ती देणी समोर पिली भांगार दूंप आनी गोंदळूस पूण हेरोदेशी विशीं परत वचना जावंक देवान त्या विद्वानांक स्वप्नांत शिडकायले दुसरे वाटेन आपल्या देशांत ते परतले मोगल भाव भयणीनो हें वाचतना तोरी तांची देख ह्या वाचपाची थंय कसली देख आमी मेळटा पळोवया पयले सुवातेर
हे विद्वान जाणार मनीस आसुल्ले मोळबार नोखेत्रांचे पळोवन तांची शिकवण जाताली आपली पुस्तकां वाचून तांकां गमून आयले की एक विचित्र नोखेत दिश्टी पडले तेन्ना जुदयाच्या मदें एक राजा उपसतलो म्हूण आनी जेन्ना हे विचित्र नोखेत ताका दिश्टी पडले ते रोखडेच भायर सरले त्या नव्या राजाक आपलो नमस्कार दिवंक ही वर्तुता आमची शिकवण जावंक जाय जायते फावटी म्हणटा हांव क्रिस्तांव हांवें बावतिजम घेतला कोमुन्यो घेतला कोमसाक घेता पूण आमचो भावार्थीची ओळख घेवंक आमी फाटीं सोदता पाद्री आमकां सांगता तितलेंच पुरो हांवें भार घेवंक जाय आनी तेन्ना हो देवाचो मोग देवाची ओळख आमकां अदीक मेळटली ही वतळी एक उगडास आमकां दोत्ता हे वाचप करतना दुसरे वाटेन हेरोद राजा ताका आमी ताचे नदर घालुया सांगतात हो राजा व्हरतलो एक क्रूर दुबावान भरलेलो नाटकांनी भरलेलो मनीस आनी जेन्ना ताका कळून येता आपलेच दोग पूत ताचे सुवातेर राजा जावंक सोदतात म्हूण तो ताका जिवेशी मारता आनी तेच वरवीं जेन्ना तो आयकता एक नवो जो राजा जल्मला ताकाय मारूंक ताच्या मनांत तो येवजिता उगडास करी भावजीणो जें ताचें घडलें हेरोदाच्या जिवितांत केन्ना आमच्याय जिवितांत घडटा तेन्ना एक आशा आसा आमकां ती आशा आमकां पूर्ण जावंक कितेंय करूंक आमी तयार जावं जिवेशी दुसऱ्याक मारूंक देखून आमी तयार जाता जावं ते आमचे घोरा बेनी आमच्या बाट बेसांक लागून कितले फावटी घरांत दुस्फोट दिश्टी पडटा मागुया हे असले आवंडे आमी पयस करूंक मागू जेजू लागीं जो जल्मलो खालतो आमी खालती जावच्याक आनी तिसरे सुवातेर म्हणटा आमी आमकां शिकून मेळटा की त्या नोखेत्राच्या उजवाडान ते विद्वान जेरुजल्याक पावले आनी जेजूक ते भेटले एक नोखेत जालो उजवाड तांकां देवाशी जेजूशी तांकां भरूंक आनी आमी तशेंच नोखेत जावंक जाय आमचे पेल्याक आमचे क्रिस्ती भाव भयणांक आमचो उजवाड तांचे पोरजोडून देवाशी तेय येवंक पावुया आमची बरी उतरां आमचे बरे वावर आमची बरी काम हे वरवीं दुसऱ्याक आमी जेजूशी ओडून हाडटा कालतिकायेन मागुया सायबा तूं जल्मलो आमचे पासत आमी भावतल्या दुसऱ्यांक तुज्या मोगा सेवेचेर मोगार तुजो ओळख घेवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमी वावुरतले विस्वासान मायेचो दार आमी मागुया भोव कोण वळे आंकवार मोरये उगडास दवर की कोण तरी तुजो आसरो घेवंक धांवलेलो तुजो आदार मागोवंक आनी तुजी मदत सोदूंक गेलेलो तुज्या हातांतलो आशिल्लो घेनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकोंक येवना ह्या बरोवशान रावन हांव तुज्या गोपान धांवन येता हे आमकारीच्या आमकारी माये म्हजे तुज्या सरशेन हांव येता हांव पातकी आनी दुखेस्त तुजे मुखार उबो रावता हे देवाच्या पुताचे माये म्हज्या मागण्याची बेपर्वा कर नाका पूण दया करून ते आयकून घे आनी फळादी कर आमेन दोनया जेजूक आमी आल्ताराचेर दवरता ताका नमस्कार करूंक ताचो आशिर्वाद आमी मागुया
Maguya, kakutsara sumyo Jesu, ugodin nasyo kakutin, shiwut nasyo mogan. या अवजेपांच्या आल्थरवेल्या साक्रमेंतान तूं रावलाय सदांच आसूंक आमचे मदें संवसार सोंबू पर्यान तुज्या दोळाळपणान आमची मती गिन्यान्या वयर तुजे स्वत्या चलोय तुज्या बऱ्या मोगान आमकां शिगुणांची वार्तां कोंक शिकोय आनी तुज्या थोड बळान सगळ्या कनिश्टांतलीं आकांतांतलीं पाकांतलीं आमकां निवार ह्या वरवीं सदांच जिवूंक तुजे ताय आनी तुजे सांगाता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या मोहिमेहून देवस्थानांत सर्गार भोगोंक तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. मागुया आमच्या सगळ्या पिळेवंतां पासत आमचो आदार सुमेच्या नबार ताणें स्वर्ग आनी संवसार रचला. सुमे म्हजे मागणें आयकून घे म्हज्या हृदयान तुजी शिंपावन सोबेस्पूर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्यांताय प्रार्थना तुका सुम्या देबा तुज्या भुरग्यांक फावो कोर सदांच भोगूंक कुडीची भलायकी मनाची शांती आनी अनुभवत आदारान भाग्यवंत सदांच आंकवार मोरयेच्या ती निबारूंकच्या काळाच्या कोंतींतलीं आनी भोगूंक पावोंक सासणाचें दादोसपण क्रिस्तांव आमच्या सुम्या बोरवीं आमेन. आनी सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे मोदें आसूं तुमकां राखूंक तुमचे बेशी तुमकां बाळगूंक तुमचे मुखार बाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमी जतन करूंक आनी तुमची वयर आशिर्वाद घालूंक शाश्वत आदाराचे बायेचे मागण्या वरवीं चोर पोविदा देवाचे बेसांव बापाचे पुताचे भूत आत्म्याचे तुमचे देवूं आनी सदांकाळ तोगूं आमेन. आमेन. Moi powieci kradną, długowiacia doliony, sole sa swoda daraczy mai, sorportucia paja lavi, tudzie węgień balą tu są, olą tucia sudu Credo santo scoldo tuce, mai tu castel povero. Media voltea sacramento, sorbot nomos calcoia. Pracuja देवा ह्या ओजेपणच्या साक्रमेंतांत तुज्या कोश्टांचो उगडास संपत दवरलाय निर्मी आमी मागतां नमस्कार करूंक तुजे कुडीच्या पवित्र रक्ताचे बिस्तेर आनी ह्या वरवीं आमी सदांकाळ भोगूंक तुज्या सोडवेंचो बोळ तुजो जियेताय राज चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन.
सदैव जावं देव सदैव जावं ताचें पवित्र नांव सदैव जावं जेजू निजदेव आनी निजमनीस सदैव जावं जेजूचें नांव सदैव जावं ताचें भोव पवित्र काळीज सदैव जावं ताचें भोव अमोलीक रोगत सदैव जावं जेजू आल्तरा वयल्या भोव पवित्र साक्रामेंतान सदैव जावं पवित्र आत्मो बुजवणदार सदैव जावं देवाची व्हड माय भोव भाग्येतमारी सदैव जावं तिचें पवित्र आनी निश्कलंक गर्भसंभव सदैव जावं तिचें आनंदवद कुडे आत्मे सयत सर्गर व्हरप सदैव जावं मारयेचें नांव ती आवकार आनी माय सदैव जावं भाग्यवन जुजे तिजो भोव निर्मलपोती सदैव जावं देव ताच्या दुतां आनी भक्तां थाय My bomogal my sunduri Adar malta wadagi Kota vir vichita mari Pau my pau pratawami Mari pau tu pawang kau Mari pau tu pawang kau Pau surui usga kontini Mari pau pratawami Mari pau duki kontini Pirestan volvoliani Falja distan Jerusalem Golai din som Gospodu Mari pau tu pawang kau Mari pau tu pawang kau Pau surui usga kontini Mari pau pratawami Yagnikan pau magrituilan Tapsay bagras kurtian Amitan jipon kung gaitlian Sangatin supi sorgan Mari pau tu pawang kau Mari pau tu pawang kau Pau surui usga kontini Mari pau pratawami Mari pau angkat nastolia Amci kalsa angela Langkai tuju de malasya Berasambal bai pitutnya Mari pau tu pawang kau Mari pau tu pawang kau Pau surui usga kontini Mari pau pratawami बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमेन.